प्रवाहाची चौथी बसका बंगळुरूत झाली. बसकेक गोयच्या 3 आड कर्नाटकाचे 30 अधिकारी आशिल्ले. तांच्यांनी कळसा बंडोरा प्रकल्पाच्या जॉईंट इन्स्पेक्शनाक खर विरोध केला. प्रकरण कोर्टात आसा म्हूण रजाव ताच्या वेल्यान आरजेपीन बीजेपी आनी काँग्रेसीचेर चढाई केल्या. कर्नाटका सरकार हो काँग्रेसचो सरकार आसा आनी गोंयान सरकार हो बीजेपीचो सरकार आसा. की हे दोनूय जे पॉलिटिकल पार्टी आसा काँग्रेस जावं बीजेपी हे डिलर्स ऑफ म्हादय जाल्ले आसा. हे डिलर्स ऑफ म्हादयचे डील करपी पार्टी जाल्ले दोनूय नॅशनल पार्टी. हे दोनूय नॅशनल पार्टी गोंयच्या हिताक लागून ना जाल्यार गोंयच्या बऱ्याक लागून केन्नाच काम करूंक ना तेंच्यांनी आनी केन्ना ते करचेय ना. आनी म्हादय इज अ प्रायम एग्जाम्पल. काल सुभाष शिरोडकर सांगता की कर्नाटकान थंय प्रवाह मिटिंगेक तांकां जॉयंट इन्स्पेक्शन करपाक तांकां मान्यता दिवंक ना नाल्यार कर्नाटका रेडी ना म्हणून. तुमकां कोणें आले तुमचे हें करपाक तुमचे डबल इंजीन आसा, तुमचो मोदी आसा, तुमचो अमित शाह गोंयान येवन ते गोंय वाचोवपाचे गोंयकारांक लागून काम करतले म्हणून व्हडली इलेक्शन टायमाचेर भाशणां करता जाल्यार तुमी वचोन त्या जाग्याचेर वचोन कित्याक इन्स्पेक्शन करिना? तुमकां कसलो भंय आसा? प्रवाह कमिटी फॉर्म केली त्या टायमार अशें दिसून येयलें की सगळे सोल्युशन गावलें आनी खुबशे जाण हॅपी जाले म्हणपाक लागले की प्रवाहाच्या थ्रू आमची सोल्युशन मेळटली. हांगा ऑफिस आसा, थंय ऑफिस आसा. आयज तुमी पळयता आसतले जे काल मिटींग जी घडली हांगा बेंगलोरान तेन्ना गोंयचे फक्त 3 जाण आसले आनी जे कर्नाटकाचे आसा ते 30 जाण आसले. म्हणल्यार 30 जाण तांकां रिप्रेझेंट करता आनी गोंयाक फक्त 3 जाण रिप्रेझेंट करता. इन्स्पेक्शन कर्नाटकांत गोंयान महाराष्ट्रान केल्ली पण जो एक्झॅक्ट लोकेशन जो एरिया आसा जे एरियेक लागून डिस्प्यूट चल्ला तो म्हणजे कळसा बंदरो डायवर्जन सायट आसा ती सायटीचेर वचोन आजून पर्यंत प्रवाह कमिटीनूय इन्स्पेक्शन करूंक ना. प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी.